दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेला बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससण्याचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू.
भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेसू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता. स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो. जेजू हें स्नान घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देंवसार ताका नडीत आसलो. आमा पातक्यांनी खऱ्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक जेजू कतावीन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देंवसाराच्या नाडींचेर सैत व्हरूंक आमकां शिकयता. पंत्यापराच्या आनी केत्रा बरी परजळचे बो भगेवंत अंकवार मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्र आत्मो ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगाचो पूत म्हूण परगटलें. मरये आमी दोळ्याचे दिश्टेन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान सोलोंक जेजू थंय जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन.
ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्न्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदलो म्हणटस मरी स्वयंप्रेरणान ही खबर जेजूक तिलसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ दळ येवंक ना म्हणून जाप दिली. तरी मरी साकरांक जेजून सांगिल्लें करूंक सांगता. मरियेच्या ह्या वर्तनान जेजूच्या देवपणांतय तिका आशिल्लो भावार्थ व्यक्त जाता. तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारभाराक उंची वायन दिता. हें अजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात. सूर्यस आपले नेसण कशे नेसिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये. काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारले नासतनाच तुवें येदे व्हडले अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली. तर तुजी ससा यात्रेकार मागतेल्यांची आमची मागणी आयक आनी आमकां जेजूच्या कृपेन भर. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्न्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, जेजू सर्गींचे रास परगडता आनी पातकी जिणी बदलूंक उलो दिता. सरस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मरिये तावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय.
कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें. सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटले आनी पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रागात वारावन देवाच्या मोगाचे एक नवें आनी सासणीक करार स्थापीत केलें. अशें जेजूतय आमकां मेळटा सोडवून आमच्या पातकाचे बॉक्साने. संद्र आपल्या पांयांतळा आसले भोव भाग्यवंतांकार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मून फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्यांक आमी मरोवन आसताव. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्घन दिताव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायांत ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसां मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यान एलिया आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत,
ताका तुम्ही ऐका. जेजून आपल्या रुपांतरा मार्फत शिशांनी आपल्या खुर्साच्या मरणाचो मिस्तेराचो अनुभव करतना भावार्थान ताणें दंडलनाशे तांकां पयलेच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परजळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्वीकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर जेजू भोव पवित्र येवकरिस्त करता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्ले आनी ताचें रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्काचें जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तान बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी केलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाक आमकां दिलो. आनी येवकरिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशीवेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युएल, देव आमच्या संगता. मोरये आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय.
केद्यावर त्या बावर्ताच्या बापा अब्रामान इजाकाक धैर्य दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक धैर्य दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान पेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ए मुजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्यांक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणी, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतांव, अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावस आमचे खातीर. सौम्या काकुळत आमची कर, सौम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर.
क्रिस्ता काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकूळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकूळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या, काकूळत आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकूळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आम्हापासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हापासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हापासून विनाती कर. देव कृपेचे माये, आम्हापासून विनाती कर. बोव नितळी माये, आम्हापासून विनाती कर. कतनातले माये, आम्हापासून विनाती कर. अपूट माये, आम्हापासून विनाती कर. मोगा पात्र माये, आम्हापासून विनाती कर. विचित्र माये, आम्हापासून विनाती कर. सुबोधनी माये, आम्हापासून विनाती कर. रसनाराचे माये, आम्हापासून विनाती कर. सोडवंदाराचे माये, आम्हापासून विनाती कर. बोशनी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. मानापात्र अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. परगटोंक फावसले अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. पदवेदार अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. दयाळी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. विश्वासी अंकुवारी, आम्हापासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा, आम्हापासून विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना, आम्हापासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा, आम्हापासून विनाती कर. आत्मिक फलंगना, आम्हापासून विनाती कर. मान फावसल्या फलंगना, आम्हापासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आम्हापासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा, आम्हापासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा, आम्हापासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा, आम्हापासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आम्हापासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आम्हापासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आम्हापासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा, आम्हापासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आम्हापासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया, आम्हापासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे, आम्हापासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा, आम्हापासून विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. आपोस्तलांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये, आम्हापासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, बोगस आमका ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, दयेन आयक आमका ये सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले, काकूळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार, आनंद भरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हापासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू वाटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो वळपेद्रोन जेजू सरशून येवन विचारलें, सोम्या, म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार
कितले पावटी हांवें ताका बक्षिसय 7 पावटींगी. जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्हय, भगार 7चे 70 पावटी. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एक रायान एक पावटी आपल्या साकरा लागचे लेक घेवंक कुशी व्हेली. लेक घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातल्लें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलेले सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तोवळ तो साकोर धन्याच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. धनी साकऱ्याचेर मोव वाडलो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वसोंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेल्लो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवे आसले. हाणें ताका धरन उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हणलें, म्हाका देवे आसा ते आतांच फारीक कर. तोवळ तो सांगाती साकोर ताच्या पांयां पडोन, म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरयलो. घडिल्ली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव सड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्याक कळयली. तोवळ धन्यान त्या साकराक आपणा हुजेर आपोवंक लावन म्हळें, नसत्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परत लयन देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी, तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्ही गे. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे आसलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसाब्याचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जातास जेजू गलिलियांतलो भायर सरून गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी जुदेयाच्या प्रांत्याक आयलो. देवाचें उतार हें. बक्षाण्याक गड ना वा मीत ना. बगर जशे बाप उदार तशे आमी उदार जावन एकामेका बक्षाणे दिल्यार शांती समाधान वाडटा. पेद्रूच्या सवालाक जेजू जाप दिवन सांगता, 7 पावटी न्हय, बगर 7चे 70 पावटी बक्षिजे. म्हळ्यार बक्षाणे उदका भाशेन वळाजे आनी कुरपेन जियेजे. हांव हेरांक बक्षिना तर म्हाका कोण बक्षूंक तयार आसा? आज कुटुंब आनी वैयक्तीक जिवितांत समस्या आसा तर हाका मूळ कारण मनीस बक्षूंक तयार ना. हर एकल्याक आपलो अहम आसा. म्हजें म्हणलें व्हडपण आसा. त्या खातीर हेरांक भाव वा भयण म्हणून मानून घेवंक नाका. अशें आमी रसल्ल्या देवाक पयस करतांव आनी ताचे कुरपेतावन पयस रावतांव. देवाचे कुरपेतावन पयस रावन जियोंक साध्य आसा गी. मनशान कितें केल्यार हेजें तात्कालीक आनी देवान जिवचे आखेर पर्यंत. देवान हो संवसार रचतना माया मोगान जियोंक रचलो. पूण मनशान आपल्या स्वार्था खातीर ताचो करून संवसारांत राज करची शांती समाधान नाश केले. शांती समाधान परत राज करूंक दिल्ले देवाचे आपोवणे देवाचे देणे जावन स्विकार करया. बाळक जेजूक नव्यान. मोगाळा जेजू, तूं ससनीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमच्या गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशाचो इश्ट तूं जालोय. सर तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडाक गूण करन तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तूं मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाती करन आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेनेन आमी तुजे सशीन येताव. आमच्यो गरजो उसान सांगताव. तुजी खुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागताव. ए भाग्यवन जेजू बाळका, आमा मनशा सांगाता जियोवन वावरून आनी मरोन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगले आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसांवांनी बरो आनी तुका पातयेनेन उलो मारलेल्या सकटांक दयेन आयक. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें.
जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. बो उद्दार बाळूक जेसू, दिंब्यांनी सरपडून आमी तुका अर्गां दितांव. तुवें आमचेर वतिल्ल्या बेसावा खातीर तुजी काकूळट सदांच वर्णितेले हांव. तुंचो आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पासारतेले हांव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजी कळनातिल्ली दैवीक मजत जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बुडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुजो मोग आमकां दी, अशें सगळ्या काळजान, करण्यान आनी उतरान आमी तुजो मोग कर. सदांच तुका महिमा दिशें कर. येसुम्या, तुज्या नांवाचें बे आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुनयादीर आसल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावन पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. तुजे बागेवंत कुशे प्रमाणे मुजेतें तूं कर. कित्याक तुजे दैवीक जानवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्लें सर्व म्हज्या बऱ्याकच पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदारा आनी दयाळा जेजू बाळुका, तुजो हात आमचे तावन काडिनाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुज्या पालन केल्ल्या तुजे बागेवंत माये मोरये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजुजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागतां. तांच्या मोगा खातीर म्हजें मागणें आयक. आमेन. पापसैबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोगाळा सोम्या, ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विस्नार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागतांव. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी घटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागतांव. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच साता आणि सदां सर्वता आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी. तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्ना आण्वारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आण्वारान सुका दुकान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी. पापा दारले तुका सांडले वेंग मारली दुस्मानाक पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दोनच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुझी भुरगी. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दिव्यवाणी